हांच्यांनी कंप्लेन केल्या तरी आसतना हो वायस चान्सलर इज डेस्परेट टू हश इट अप. आय डोंट नो वाय, कोणाली इन्वॉल्वमेंट आसा म्हणून कितें आहा तें ताणें सांगचें. पूण हें सगळें चालू आसतना सरकार कशें वगैरे रावता? सरकारान आपूण इन्क्वायरी अपॉइंट करून हाय लेवल कितें चल्लां बाबा युनिव्हर्सिटीचेर हें पयलीं सोदून काडपा आनी गोंयच्या लोकांक सांगपा जाय खरें कितें तें. तो थंय बसून बंडल मारीत आसता, तो फट उलयत आसता, तें आयकुपाचें गोंयच्या लोकांनी. त्या सरकारान खरें कितें आसता सोदून काडून सांगपाचें गोंयच्या लोकांक. आमचो सरकार गोंयकाराचो म्हणटा तो गोवा गव्हर्नमेंट. आतां कोण रे भायले स्टेटीन येतात, दोग जाण एका स्टेटींतले चॅन्सलर वायस चॅन्सलर दोगी जाण एका स्टेटींतले, हे कशी आमची सरकार पोचोवन घेता गोंयकाराचेर हें म्हाका खबर ना. कित्याक हो स्वताक गोंयकार म्हणटा, अशे खूब जाण आसतले स्वता गोंयकार म्हणपी जे फक्त पोटा खातीर हांगा आयिल्ले आनी हांगा ते हाजी हाजी करून वयर सरल्यात आनी आतां आमकां गोंयकाराक सांगतात की कितें कशें चलपाचें आनी कशें मिसमॅनेज करप हें सांगतले आमकां. हें काल कळ्ळां, आमी त्या खातीर इमिजिएटली प्रेस कॉन्फरन्स घेतली. कित्याक दीस इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. हें गोंयचे आमचे सगळे भुरगीं जे आसा, फुडली पिळगी जी आसा, तांचे खातीर युनिव्हर्सिटी सांबाळून दवरपाचें प्रत्येक गोंयकाराचें काम कर्तव्य. ताचे खातीर आमी हाजे मुखार हाजेर जर हे प्रेस कॉन्फरन्सा मागीर जर सीएमान इमिजिएट एक्शन घेतली ना, जशी कोर्ट सुमोटो घेता एक्शन, तर सीएमान सॉर्ट ऑफ सुमोटो घेवपा जाय एक्शन एज एज्युकेशन मिनिस्टर. ताणें जर घेतली ना जाल्यार आमी गोंयकार गोंयचे लोकांनी सांगपाची गरज ना वेगळी कितें. गोवा युनिव्हर्सिटीच्या विशयाचेर परतून एकदा आमी पत्रकारां मुखार आयलात इतल्या खातीर की गेल्ली 8 म्हयन्यां पयलीं जवळ जवळ आमी युनिव्हर्सिटी भितर जे एक प्रकरण चलतालें की भायल्यांक शिकोवपाच्या पोजिशना भितर घेवपाचो जो डाव आशिल्लो सॉरी, ताजे विरुद्ध आमी युनिव्हर्सिटीचेर मोर्चा काडिल्लो, युनिव्हर्सिटीच्या वायस चॅन्सलराक घेराव घातिल्लो आनी ताणें आमकां उतर दिलें की हाजे मुखार हें जावपाचें ना म्हण. पण काल ताणें एका पेपराक इंटरव्यू दिलो तेन्ना सांगलें की डोमिसायल क्लॉज आशिल्ल्यानच गोवा युनिव्हर्सिटीचें रँकींग कमी जाता, कित्याक आमकां त्या लेवलाचे प्रोफेसर मेळना म्हण. हे टोटल फॉल्स. आमी ताका उदाहरणां सकट प्रूव करून दाखयतात की गोवा युनिव्हर्सिटी भितर गोंयचे जे प्रोफेसर तांचे लेवल, तांची पब्लिकेशन्स, तांचे पेपर्स जे जे पब्लिकेशन्स खंय खंय नॅशनल आनी इंटरनॅशनल जर्नला भितर आयला ते विजावीज आवटसायड जे प्रोफेसर्स आसात तांची कितली पब्लिकेशन जालात, तांचो कितलो बाकीचे परफॉर्मन्स जाला हें आमी ताका हा सूर्य हा जयरथ करून दाखोवपाक शकतात. आमकां दिसता की हो वायस चॅन्सलर परतून कोणा तरी भरपाक सोदता युनिव्हर्सिटी भितर आनी ताका लागून ताका हो डोमिसायल क्लॉज रिलॅक्स केल्लो जाय. हाजे विरुद्ध आमचे कडेन भरपूर पुरावे आसात. आतां नाकाची टीम येता, नॅक टीम येता म्हणून तो हें सगळें करता. ताका आमचो टोटल म्हळ्यार हे ताणी चिंतची सुद्दां न्ही हो डोमिसायल क्लॉज काडपाचो आनी डोमिसायल क्लॉजा कडेन परतून जर कितें खेळ केलो जर जायत जाल्यार ताका लास्ट टायम आमी फक्त घेरावाचेर सोडिल्लो. हाज्यार मुखार मोठी एक्शन गोवा फॉरवर्ड पक्ष करतलो. विधानसभेकय बी हो विशय आमी लावन धरतले. म्हाका दिसता की गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान सुमोतो हाजी दखल घेवची, युनिव्हर्सिटी भितर जे गैरप्रकार चालू आसात ताची दखल घेवची, इंटरव्हीन जावचें. ही युनिव्हर्सिटी आमच्या पयशाचेर चलता, गोंयकाराच्या. सो गोंयकाराच्या पयशाचेर चलपी युनिव्हर्सिटी भितर गोंयकाराचेर आमी खंयच्याय परिस्थितीक अन्याय सहन करून घेवपाचो नात. आमकां रिसेंटली एक म्हायती मेळ्ळा की गोवा युनिव्हर्सिटी भितर एक प्रोग्राम जाल्लो आनी त्या प्रोग्रामा भितर एक इव्हेंट जाल्लो. त्या इव्हेंटा भितर थर्ड डिग्री म्हण आनी एक इव्हेंट आशिल्लो. हातूंत भितर आमच्या म्हायती प्रमाणे कांय भुरग्यांक अंडरवेरीचेर स्टेजीचेर चलपा लायले. अंडरवेरीचेर तांकां हांगच्यान काकरा बिचाचेर वचपा लायले आनी हे सगळें चलतना चली भुरगीं आशिल्लीं. कांय जजीस स्टेजीचेर वचून तांणी आपल्या अंडरवेर अक्षरशः देंवयली आनी अश्लील चाळे केले स्टेजीचेर वचून. जेन्ना चली भुरग्यां ऑडिटोरियमा भितर आशिल्ले कांय प्रोफेसर आशिल्ले, ह्या चली भुरग्यांच्या बापायन तांच्या पेरंट्सांनी कंप्लेन केला युनिव्हर्सिटी कडेन, ज्यो कंप्लेनी आमच्या म्हऱ्या पावलात आनी आमी आयकतात की युनिव्हर्सिटीचो वायस चॅन्सलर हे भितरले भितर प्रकरण दाबपाक सोदता. आमच्या माहिती प्रमाणे ही गजाल गव्हर्मेंटा पर्यंत पावला आनी गव्हर्मेंटान इन्क्वायरी सुरू केला. पूण आमची मागणी आसा गव्हर्मेंटा कडेन खंयच्याय परिस्थितीक वायस चॅन्सलराक ही
गजाल दाप्पा दिवची न्ही आनी ह्या सगळ्या पापांचे प्रायश्चित म्हण ह्या वायस चान्सलराक जात तितले बेगीन युनिव्हर्सिटींतल्यान निकळावचो, ताका काडचो थंयच्यान, कित्याक ताज्या लिडरशिपी अंडर ही युनिव्हर्सिटीचें रँकींग वाडपाक शकना आनी ही युनिव्हर्सिटी एक बरी युनिव्हर्सिटी देशांतली म्हण नामना जावपाक शकना. चान्सलर क्लेम करता की आपल्या लागून युनिव्हर्सिटी खुबदां क्लेम करतो, आय हॅव ब्रॉट दीस युनिव्हर्सिटी टू दीस लेवल दीस लेवल दीस लेवल. आमचे क्लियर कट म्हणणे की हो वायस चान्सलर एज सान गोवा युनिव्हर्सिटी सकल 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 वचत आसा आनी ताका आनी 2 वर्सां आमच्या म्हायती प्रमाणे उरला ती 27 सुमार म्हाका दिसता रिटायर जाता का केन्ना तरी. सो आनी जर 2 वर्सां ताणें कंटिन्यू केलें जर जायत जाल्यार फोंडा घातली शिवाय ही युनिव्हर्सिटी आनी गोंयांक हो वायस चान्सलर रावपाचो ना. Government needs to act and act immediately on this. I remember once the chief minister had reprimanded the vice chancellor at a convocation ceremony, most probably convocation ceremony asteli, but mere reprimanding him in front of the public will not suffice. तुवें ताका आजूक दिवपाचें दिलें, डोस दिवपाचो दिलो, हो डोस घेवन जर बरो जाल्यार ताका हेज्या खरो डोस दिवपाची गरज आसा आनी तें काम गोंय सरकाराचें आमची न्ही. आमी कांयच करपाक शकना हातूंत भितर. मॅक्झिमम आमी आनी एक घेराव घालतले युनिव्हर्सिटीच्या वायस चान्सलराक, तो आमचें नांव बदनाम करता म्हणून युनिव्हर्सिटीचें. बट द गोवा गव्हर्नमेंट हेडेड बाय चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत, हू इज ऑल्सो होल्डिंग एज्युकेशन पोर्टफोलिओ, नीड्स टू इंटरवीन इमिजिएटली आनी ह्या वायस चान्सलराक जाता तितल्या बेगीन ताज्या पदावेल्यान निकळावचो, ताका काडचो थंयच्यान, युनिव्हर्सिटीची पत परती आपल्या जाग्याचेर येतली जाल्यार ही आमची आयच्या दिसाची मागणी आसा. थँक्यू. 4 दीस पयलीं फोन आयलो ना, इव्हेंट आमकां खबर ना, कित्याक वी डीड नॉट टेक इट सिरियसली. जेन्ना आज हांवें कन्फर्म केलें एक युनिव्हर्सिटी भितर सोड सकाळीं डेट हांवें ऑलरेडी काडपाक लायल्या डेट, बट फ्रॉलीक म्हणटा ते दॅट इज शुअर, 3rd डिग्री म्हणटा ते शुअर. सो आतां सगळें इन्व्हेस्टिगेशन आमी करपाचें काय जर्नलिस्टाचें कर्तव्य आसता थोडें इन्व्हेस्टिगेशन करप. आमी अर्धवट म्हायती न्ही, जितली म्हायती आमकां मेळ्ळी पळय ती आमी दिल्या. ही म्हायती आमच्या पयलीं तुका मेळपाची एक्चुअली. आमकां ही म्हायती मेळ्ळ्या. आमी हे प्रेस कॉन्फरन्स हो इव्हेंट हें नाशिल्लें, हें मागीर आयलां आमकां लास्ट मिनीट. आमी बाकीची स्टडी केल्या, ती सगळी स्टडी आमी डिटेल करून तुमचे मुखार दवरल्या. पूण आमचें कर्तव्य की जें इन्फॉर्मेशन आमकां आयलां तेंय आमी तुका सांगप कर्तव्य आमचें. तें अर्धवट काय कितें काय तें हें आमचें कोताक तें जेन्युइन इन्फॉर्मेशन. एक्झॅक्ट डेट हांव काडटा, आमी काडटलेच आनी ताका डेट आसतली, सगळें आसतलें. इवन म्हाका दिसता इंटरनेटार गेले जाल्यार फ्रॉलीक केन्ना जालें आनी 3rd डिग्री केन्ना जालें तें सुद्दां मेळटलें. पूण आमकां तो सुद्दां टायम मेळूना व्हेरी फ्रँकली. बट वी थॉट इट वॉज इम्पॉर्टंट अँड इफ इट इज रॉंग लेट देम डिनाय इट. This has I have talked to people in the university who have not denied it. They said that this has happened. ना पळय आमी प्रेझेंटली आयची तारखेक वी एक्सपेक्ट द चीफ मिनिस्टर टू इंटरवीन इन दीस. समजा जर आमकां खबर आसा गव्हर्मेंटाक बी हें फ्रॉलिका कितें जालां तें गव्हर्मेंट लेवलाचेर खबर आसा. वी नो दॅट गव्हर्मेंट लेवलाचेर खबर आसा किती तरी इन्क्वायरी सुरू जाला. बट इट्स तो इन्क्वायरी सुद्दां सुरू जाल्या, तो खबर आहा, पूण ती खंय पावल्या ती कोणाक खबर ना. आनी तो वायस चान्सलर ती भितर दाखपा सोदता हेंय बी आमकां गणीत खबर आहा, भितरले युनिव्हर्सिटींतले. आमचे डेफिनेटली हे सगळे विशय रिगार्डिंग दीस टीम जी येता नाकाची ते सुद्दां आसतले आमचे विधानसभे भितर. बिकॉज अल्टिमेटली वी आर आमचो आमदारच पयले म्हाका दिसता गोवा युनिव्हर्सिटी स्टुडंट कावन्सिलाचो चेअरमॅन आशिल्लो आमचो आमदार आसतो. आनी ही युनिव्हर्सिटी जावची म्हण आमचे भितरले गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे कितलेच ऑफिस बेअरर तेन्ना मार खाला पुलिशेचो आनी जेलीन गेलात फॉर द ही फॉर्म जावची म्हणून युनिव्हर्सिटी. सो इट इज अवर बाउंडन ड्युटी दॅट की युनिव्हर्सिटी रिलेटेड कितेंय जर आसलें वायट जाल्यार ताका आवाज काडपाचो आनी लोकां मुखार म्हणपाचें. सो वी एक्सपेक्ट चीफ मिनिस्टर की आतां आमच्या ज्या पत्रकार परिशदेंतल्यान तुमच्या माध्यमांतल्यान जे ताजे म्हऱ्या पावतले दे हॅव टू एक्ट.
सी भारतीय जनता पार्टी सदांच संस्कृती आनी हेर ताजी गजाली करता. आय डोंट थिंक हे कितें म्हणटा थर्ड डिग्री खंयच्याच परिस्थिती भितर त्या संस्कृती भितर ज्या संस्कृतीचे पायीक आसा भारतीय जनता पार्टी तातूंत भितर हे अंतर्भूत आसा म्हण तांकां हे पस्त म्हण हे थर्ड डिग्री. सो आय फील दे नीड टू रिएक्ट, दे नीड टू एक्ट इमिजिएटली.